Like, subscribe, and get notified. Kurchurem parents have raised concerns over the pathetic and dangerous condition of the children's park. Huge bushes have taken over the playground, leaving no room for the parents to sit and the children to play. The park equipments are also rusted and on the verge of breakdown, which can be dangerous to the kids. हांव आसा कुर्चडेच्या चिल्ड्रन पार्काक आनी तुमी पळोवंक शकता हे चिल्ड्रन पार्काची परिस्थिती कितें जाल्या ती सारकी बिकट जावन आसा. आतां हे खंय म्युनिसिपालिटीन फॉरेस्टाक दिल्ले हँडओवर केल्ले पूण फॉरेस्ट पसून खंय तरी दिसून येता हांगा फेल जाला हे चिल्ड्रन पार्क डेव्हलप करपाक. आतां पळोवंक शकतात हांगा जे लायटीचे पोल आसात हे सगळे वांकडे पडून आसात, लायट्यो गायब आसात, तशेंच कंपाऊंड आसा ते मोडलेले आसा, ताका वंय बांदून दवरलेले आसा, सोफा जे बसपाचे आसा ते खंय तरी कोसळून पडल्या, धड्यो कोसळून पडलेले आसा आनी हांगा तुमकां खेळपाचें साधन कांय दिसपाना. एक झोपाळो सोडलो जाल्यार आनी तो झोपाळो सुद्दां झलता तेन्ना खंय तरी डेंजरस आसा, कारण झलता भुरग्याक मुखार कंपाऊंड आसा ते भुरगीं जे आसात धलतना त्या कंपाऊंडाचेर पडलीं जाल्यार खंय तरी तांकां जखमी जावंक शकता, या जिवूय वचोंक शकता. तशेंच हांगा पळयात बाकीची कसलीच साधनां ना. आतां फॉरेस्ट करता कितें, फॉरेस्टान खंय डेव्हलप करपाक जाय आसलें पूण कांय ना. हांगा फक्त झाडांक उदक घालतात, तरी सुद्दां झाडां सुद्दां हांगा जी आसा ती सुकोवन गेल्लीं आसा. तशेंच हांगा जी येतात आतां पळोवंक शकता फाटल्याच्यान पेरंट आपल्या भुरग्यांक घेवन येयल्ले आसा ती सुद्दां खंय तरी हांगा सेफ ना, कारण हे पळयात सायडीच्यान सगळें हूल आसा आनी त्या हुलांतल्यान खंय तरी जिवात भितर येयली या कोणालो जिवाण्याचेर पांय पडलो जाल्यार ते खंय तरी ते जिवाणे घास मारपाची शक्यता आसा. तशेंच आतां पळोवपाक गेले जाल्यार म्युनिसिपालिटीन हे डेव्हलप जावपा खातीर काडून फॉरेस्टाक दिले पूण फॉरेस्ट खंय तरी फेल जाले. पूण एकदां आपणी जी आपली रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा ती काडून दिली म्हणटकीर तेजी मागीर चवकशी करप ना काय कितें अशे कितलेशेच प्रश्न येता. आतां 5 वर्सांक 5 चेअरपर्सन चेंज जाले, एकट्याक सुद्दां दिसना काय कितें की हे खंय तरी चिल्ड्रन पार्क आसा तें खंय तरी डेव्हलप जावपा जाय काय म्हणून. आतां हे चिल्ड्रन पार्काचो खंय तरी पॉलिटिकल यूज आसलेलो, पॉलिटिक्साक खंय तरी यूज जाताले जाल्यार हे अवश्य हे म्हाका दिसता की हे डेव्हलप जाताले. हांगा सामके व्हडले खेळपाचे भुरग्यांक साधना सुविधा हाडून दिल्ली गेल्ली वयता आसलेली, पण हांगा हे पॉलिटिकल यूज जायना म्हणून हे जे चिल्ड्रन पार्क आसा हे कितलीशीं वर्सां जालीं हे तशेंच आसा. आनी खंय तरी हे भुरग्यां बद्दल जी सरकार म्हणटा की भुरगीं खंय तरी डेव्हलप जावपा जाय, भुरग्यांक खेळाक मुखार सरपा जाय, पूण अशें हे सरकारा फक्त भाशणांनीच दिसता, रियलिटी पळोवपाक गेल्यार जाल्यार कांयच दिसना. सो फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान जाता तितले बेगीन हे जे चिल्ड्रन पार्क आसा तें खंय तरी डेव्हलप करपाची गरज आसा, जेणे जी कुर्चड्या वयली जी ल्हान भुरगीं खेळपाक सोदतात तें खेळपाक मेळटलें. ल्हान आसतना जेन्ना गार्डनांत वताले तेन्ना थंय लायन्स क्लबाचो बोर्ड आशिल्लो म्हाका तरी अजून याद जाता. थंय घसरगुंडी आसताली, झोपाळे आसताले, बाकीचे मेज ते हाजे कितलेशे स्पोर्ट्स वेगळे आशिल्ले. पूण आमी व्हडले जाले पूण गार्डन अजून पर्यंत तेदेच आसा. पॉप्युलेशन वाडलें पूण गार्डनाची परिस्थिती बरी जावपाची वाट्याची वर्स्ट जायत उरल्या. ताका लागून आमी फाटल्या दिसांनी रेजोल्युशन घेतिल्लें आनी तें गार्डन आमी फॉरेस्टाक हँडओवर केल्लें. ताज्या नंतर एक्चुली फॉरेस्टान तें मेनटेन करपाक जाय आशिल्लें, पूण म्हाका दिसता 1.5-2 वर्सां मागीर जातली फॉरेस्टाक हँडओवर करत जाल्यार, एटलिस्ट रेजोल्युशन घेतलें जाल्यार. ताजेर अजून पर्यंत कांय फॉरेस्टाचे कांय हालचाली जाले ना. कित्याक जाले ना म्हाकाय खबर ना, पूण अजून पर्यंत तर दिसता की कांय हालचाल जावना. सो हेजेर आतां नेक्स्ट स्टेप कितें आसतलें तुमचें म्हणून आतां? नेक्स्ट स्टेप म्हणल्यार एक्चुली फॉरेस्टाक समज कितें डिफिकल्टी आसा, कितें प्रॉब्लम्स आसा जाल्यार तांणी चीफ ऑफिसरा कडेन येवन किंवा कावन्सिलरा कडेन येवन ते मेळून उलोवपाक जाय आशिल्लें, सांगपाक जाय आशिल्लें, किंवा एटलिस्ट एक रिटर्न कितें लेटर करपाक जाय आशिल्लें की दीज आर द डिफिकल्टीज वी आर फेसींग, आनी ताचें सोल्युशन कितें काडपाक आशिल्लें आमी बरोबर बसून काडपाक जातालें.